हळदणच्या मार्केटा खातीर जे कितें करपाक जाय आसलें तें आतांचो आमदार कार्लोस फेरेरान केलें ना. तो कामाच्या बाबतींत निश्क्रीय. तांच्याच पक्षांतल्यान लोकां बरोबर पटना. हळदणचो आदलो आमदार ग्लेन टिक्लोचें म्हणणें. जाल्यार हळदणची झेडपी मनीषा नायक सांगता आपणे केल्ल्या कामाचें श्रेय आतांचो आमदार कार्लोस फेरेरा घेता. आयकात दोगांचोय फारपेट. When we getting into that market complex, we realized there was a lot of widening of road to be done and a lot of setback was there, and we were losing a lot of space. पण त्यांना कितें केलें सायमल्टेनियसली आमी दुसरो जागो पळयलो ऑपोजीट आमचे गर्ल्स स्कूल आसा न्हू तो आमी जागो पळयलो. सगळें उलोवप करप जालें, सगळें जाल्लें भितर आसलें तें. पूण तेन्ना आनी तें कित्याक केल्लें, बिकॉज वॉज व्हेरी नायस प्रोजेक्ट वे प्लॅन अ पंचायत घर, कम्युनिटी हॉल, ओके. मागीर पार्किंग कोणाक आतां पेरंट्स गर्ल्स स्कूल आसा न्हू ती खूब जमो जाता आमचे मार्केट कॉम्प्लेक्सान न्हू ती रावंड अबाउट लॉट ऑफ कंजेशन वाडटा. हें तें नॉट व्हेरी सेफ फॉर पार्किंग फॉर द पेरंट्स. आनी ताचे भायर खूब आनी फेसिलिटीज आमी ऑलरेडी चिंतलेले. आतां इवन आमचे सार्वजनीक आमचे गणपती जाता न्हू म्हापसा पळय मार्केटान कितें जाता सार्वजनीक आमकां म्हापसा मार्केटान जाता. सो आफ्टर दीस प्रोजेक्ट वी थॉट आफ्टर कमिंग अप I would have in the Sarvajik, Ganpati celebrations in this community hall. Opposite the सगळें केलें भितर पूण हे कोणाच बंद केलें. हाज्या पोटान दुखलें, हाज्या पोटान लोकांक कोणाक फुडें काडलें आनी ते पासून बंद जालेलें. सो दीस इज एक्झॅक्टली वॉट दीस प्रेझेंट एमएलए इज डुईंग. लोकांक आतां समजून आयलें, समजोवपाक जाय तो रायलो तो कांय पडलें ना, ताका कांय करून डेव्हलपमेंट नाका, पण फक्त उलोवप करप हें सोंपेताचें. एंड दीस इज वॉट एक्झॅक्टली दीस MLA is doing, and he's all confused and he's confusing everybody. So probably तुम्ही ताकाच विचार what he exactly is trying to say तुम्ही ताका विचारपाची गरज आसा. बिकॉज फायनली ताणें खूब आमचे लोक आयज ते त्रासान पडलेले आसा. सगळे आमचे भाजीकार, निश्चयकार, सगळे वेजिटेबल ऑल रसर पडले आसा आनी कांयच जालें ना. पळय ताणें बरें काम केलां, कितें मार्केट कॉम्प्लेक्स पडलें तो सकयल देंवयलें. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज इट वॉज इन व्हेरी डेलिबरेटेड कंडिशन एंड देर कूड बी अ पॉसिबिलिटी ऑफ समबडी गेटिंग इंजर्ड. हें तें बरें केलें. बट एट द सेम टायम ताणें कितें करूंक जाय, ताणें सम अरेंजमेंट शूड हॅव बीन मेड कॅचिंग ऑल ऑफ द कोमलीजाज विथ हिम. ही इज प्लेइंग द प्रेझेंट MLA आनी सेफ गाडीत आनी कितें शेड बी घेवन तांकां तरी तांचे दिसाचे डेली ब्रेड बी दे अर्न आमचे सगळे भाजीकार कितें तरी ताणें कितें एक उपाय काडून कितें हें करून तांकां कितें हेल्प करूंक जाय आसलें, वीच इज नॉट डन. सध्या हळदणेचो काँग्रेसीचो आमदार आनी काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांच्या मदीं आयदनां वाजतात. ताचेर ग्लेन उलयलो. हळदणेची झेडपी मनीषा नायकान हळदणेचो आमदार कशें सहकार्य दिना ताचेर उजवाड घातलो. पळयात. तो तांच्याच मनशांक तर विश्वास ना आनी कोणाक विश्वास आसतलो पळय. सो डॅट ते सिद्ध जाता न्हू. इट प्रूव्स दॅट दीस मॅन इज नॉट अ लॉयल पर्सन आनी तो कोणाचो तो आपलेच ऑप्शन घेवपाक इज एन ऑपॉर्च्युनिस्ट बेसिकली. आतां आमी पार्टीन आसा, भारतीय जनता पार्टीन. आय बीन MLA 2 terms, आय बीन द वायस प्रेसिडेंट सेकंड टायम. आय बीन गिवन डिफरंट पोजिशन्स बट वी बीन लॉयल, वी आर लॉयल टू द पार्टी. So this is important. So it's good for the people to know, for the people of Goa and Aldona to know. Monish Koso as a character कितें कसो वागता कितें करता लोकांक गोमांक बरें न्हू तें. If his own people have no confidence and trust in him, विश्वास ना, so this proves no, and ते ब्रेकिंग न्यूज जाल्लें आसा मरे. हो प्रपोजल आमी घेतलेलो जेन्ना आमकां कितला स्पोर्ट्स क्लबा कडसून जावं आनी बाकी आनीकूय आसा लायिल्लेले आसा आनी तो तेंचे कडसून प्रपोजल येयल्लो. प्रपोजल येयल्या उपरांत आमी ते सगळी ऑलरेडी काम केल्लें आमी सगळें हें करता, एस्टिमेट करून सगळें घेता. आनी लास्ट टायम कोणी तरी फायलीक वचून म्हाज्या फायलीक तो नोट लावन परत तेच रेजोल्युशन घेवन ताका नोट लावन आपलो थंय घातलेलो आसता. आनी पयलें तर ते नोट लायिल्लेले आसता थंय. कोणी तरी म्हणजे नेमको आतां जो प्रेझेंट MLA आसा कोण तो प्रेझेंट MLA आमचो कार्लोस बाबा न्हू, त्याचो तो हें लायिल्लो आसा. आतां तो प्रेझेंट MLA सगळ्यांक खबर आसा आनी कोण लायतलो तो. पण ते लायले आसतना ते तशें लावंक जायना अशें म्हाजें म्हणणें. म्हणजे काम तूं करता, काम हांव करता म्हणजे आपूण घेता. गव्हर्मेंटाच्या हितूनसून गव्हर्मेंटाच्या फंडांसून अंडर ZP आमी काम करता. तर ते तेंचे थंय आपलें श्रेय घेवपाक तेंच्यांनी ते लावप तशें करप नासता. कारण आमी जर हें काम आमी दुसऱ्या डिपार्टमेंटांसून घेता जाल्यार एक वेळ तेचो लागूंक शकता. पण अंडर ZPसून काम घेता जाल्यार तो म्हाका सांगच्या पयलीं थंय प्रपोजलाक फॉर्म लागता.